मॉर्निंग सगळ्यांक. आयज आमी आगोंद पंचायती थ्रू एक प्रेस घेताय आनी तुमी सगळे येयल्ल्यान तुमकां देव बरो कर म्हणटा. हांव निलेश पागी सरपंच विलेज पंचायत आगोंदा. मामी एक्स सरपंच तशीच प्रेजेंट पंच आनीक कॅनिशा फेर्नांडीस डेप्युटी सरपंच. आयज हे प्रेस घेवपाचें माध्यम आमगेलें एक जे डेव्हलपमेंट जे आगोंद डॉक्टर सर रमेश तवडकराच्या मार्गदर्शना खाला जाला तेजें तुमकां थोडक्यांत सांगूंक सोदतां. जावं ते इलेक्ट्रीक संदर्भात जावं वॉटर डिपार्टमेंट जावं ओ स्पेशल आमगे ट्युरिजम बेल्टात जे डेव्हलपमेंट जाला जो इलेक्ट्रिसिटीचो जो मेन इश्यू आसलो तो इश्यू ऑलमोस्ट आमगेलो 99% सॉल्व जाला. आनी हेतूंक 99% सॉल्व जाता आसतना अंडरग्राउंड केबलिंग सान ते कंप्लिटली टोटल ज्या ज्या प्लेसीर ओल्ड खांबे, ओल्ड वायर कंडक्टर, ओल्ड स्ट्रीट लायट जे जे कितें आसलें तें कंप्लीट आमी चेंज करून ऑलमोस्ट जो आमी लायटी संदर्भात इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या थ्रू वयता आसतना नियरली 70 crores हो जे प्रोजेक्टाक हेतूंक 34 crores प्रोजेक्ट कंप्लीट केले जे अंडरग्राउंड केबलिंगा थ्रू आनी 35 crores हे प्रपोज्ड केले आसा. त्या 35 crores 26 crores LT अंडरलाइन जी पळय जातली टोटल कोस्टल बेल्ट हेतूंक 26 crores आसा आनी 9.5 crores हे कंप्लीट उरले ते आगोंद कोस्टल आगोंद भागा कोस्टल सोडून कोस्टल 26 crores आनी उरले ते 9.5 crores उरले ते आगोंद भागांनी हो एस्टिमेट दिलो आसा. आनी हो कंप्लीट जालो आसा तो 33 crores अंडरग्राउंड केबलिंग जे कंप्लीट जाला. बराबर तेका 8 ट्रान्सफॉर्मर 200 kV चे 8 ट्रान्सफॉर्मर आसा. न्यू ट्रान्सफॉर्मर जाला तो देवळात ना जाला आनी तेजो एस्टिमेट जावन आसा नियरली 16 lakhs आनी तो ऑन चार्ज केला. सो ह्या इलेक्ट्रिसिटीच्या संदर्भात जेन्ना हे 70 crores जो एस्टिमेट जायन जे कामां जी पूर्ण जाली आनी उरली ती कामां येणाऱ्या थोड्याशा काळात कंप्लीट जातली आनी हे येदोळ एक काम डॉक्टर सर रमेश तवडकराच्या मार्गदर्शना सकल जाला. आनी हांव फाल्यां डॉक्टर सर रमेश तवडकराक स्पिकराक थँक्यू म्हणटा जे आगोंदेचेर तुवें नजर घालून इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो इश्यू आसलो तो तुवें ऑलमोस्ट सर सॉल्व केलो आसा. आतां उलयता आसतना उदकाच्या बाबतींत आमी जो आमकां मेन इश्यू जातालो उदका बाबतींत तो डेली आमकां उदक येवपाचे जो प्रॉब्लम. सो हेतून आमकां 1,32,29,750 हो कंस्ट्रक्शन ऑफ ओपन बंधारा मुडकूड हो आतां न्यू आमकां येयलो आसा. आनी ह्या बंधाराचेर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जे आगोंदेचे जे उदका प्रॉब्लम आसलो हो उदका प्रॉब्लम जसो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो इश्यू सॉल्व जाला तसोच येणाऱ्या काळात विदीन म्हाका दिसता आमी आतां जस्ट वेट करूंक लागले केन्ना पावस थांबतलो आनी ही कामां आमी स्टार्ट करतली. हो बंधाराचो कॉस्ट जावन आसा 1,32 lakh. तेच नंतर जी पंचायतीचें जे काम जालें आमची नियरली 54 lakh आमी फकत पंचायत फंड यूज केला. आनी ह्या 4-5 म्हयन्या भितर तेतूंक कंस्ट्रक्शन ऑफ प्रोटेक्शन वॉल एंड गटर मुडकूड, कंस्ट्रक्शन ऑफ मॅरेज स्टेप्स जी लग्ना खातीर लोकांक जो त्रास जातालो कितें आसता आमगे पान्नाक देव आसता आनी ते लग्ना लोक जेन्ना भायर सरतात त्या देवाचेर नजर घालनासतना भायर सरचें पडटा आमकां. सो तेन्ना खंयच्यान तरी वयर सायडीच्यान आमकां चलोन येवचें पडटा त्या रानांतल्यान. सो तें काम आमी जी देवाची स्टेप्स आहा म्हळ्यार लग्नाचे जे पळय होंवार वयता त्या होंवार
वयल्यान देवाचेर नजर पडनाका म्हणून वयल्यान येवचें पडटा, त्या दोंगरांतल्यान चलोन येवचें पडटा. सो ती स्टेप्स ती वयल्यान गेला आमी तेजो तें काम जायना आसा 4,14,000. गटर आहा दवळखाजनाक, एक इश्यू जातालो सद्दां 4-5 घरांमध्ये झगडी जाताली आनी ते घरांमध्ये झगडी जावन थिंगा सदांच अशे मेजर केस जाल्ले आसा, पुलीस स्टेशन केस जाल्ली आसा, डेप्युटी कलेक्टर केस जाल्ली आसा, मामलेदारा केस जाल्ली आसा. तो इश्यू आमी सॉल्व केलो आसा आनी ती आयज हॅपिली थिंगा रावंक लागली आयज सुशेगाद एकमेकाचे. अशी पयलीं ती एकमेकाचेर गटर त्या उदका लागून इश्यू जावन ती झगडटाली, आयज ती सगळी फ्रेंडली आहाय. तेजे नंतर बीटी रोड आमी पारवे सोंडेर गेलो आसा 9,52,000. एक्झिस्टिंग गटर गेले आसा, एक 50 वयर उदक येवपा खातीर एक गटर गेले आसा, ते 3,27,000. जी बोरीम ब्रिज अंडर कन्स्ट्रक्शन आसा ती आमी रिन्युएट करून ती फिनिश करपाक गेली आहा. तेजो एस्टिमेट आमी फकत सोलिंग आनी पेंटिंग 2,96,000. पंचायतीक वयर शेड आमगे कितें जालां, पंचायत आमकां लिकेज जावंक लागले आसा. सो लिकेज जावंक लागले आसा आमकां कितें केला, पंचायतीचे वयर शेड गेला, तेजो अमावंट आसा 9,93,000. कंप्लीट पंचायत टू बँक टू लायब्ररी, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचें जें एक ऑफिस आसा तें. तेजे नंतर पान्ना देवस्थान, एक पान्ना देवस्थान आमचे 12 जाण म्हणून 50 देवस्थान आसा, ते आमी कंप्लीट रिनोवेशनाक गेले आहा. तेजो एस्टिमेट जावन आसा 8,87,000. आनीक वाल अप्रेमेत रोड, हो वाल अप्रेमेत रोडाचो एस्टिमेट जावन आसा 9,84,000. सो नियरली 54,92,000 कामां आमी पंचायत फंडांतल्यान गेली आसाय. सो तेजे नंतर क्रिमिटोरिया, जे ओल्ड क्रिमिटोरिया आहली आमची मशिनरी आहली, तेजें काम 22 लाखाचें. गार्बेज एरिया आसा आमचे कडेन, पंचायती कडेन गार्बेज एरिया आसा, 5,000 गार्बेज एरिया आसा, ती कंपाऊंड आमी तेका कंप्लीट गेलो आसा. सो तो एस्टिमेट जावन आसा 21 लाखाचो. आनीक विठ्ठल रखुमाई देवस्थानाची दिंडी दालोमाण आसा, थिंगा आमी कंप्लीट शेड गेली आसा एक रिन्युएशनाक, ती जावन आसा 7,40,000. तेजे नंतर एक स्मार्ट रोडाचेर जेन्ना आमी पळयताय तेन्ना आमकां सायनबोर्ड म्हणटा ते अत्यंत गरजेचे आसता, ते इम्पोर्टंट म्हणटा सायनबोर्ड्स. सो ह्या सायनबोर्ड आमी ग्रीन जे हायवेचेर जे पळय सायनबोर्ड घायले आसा रिफ्लेक्टेड, आमी सायज दिली आसा, सगळे कडेन इक्वल सायज दिली आहा 5x3. हो आमी एस्टिमेट करून दिलो आसा 8 लाख. आनी हें सगळें जे आमकां गोल्डन जुबली म्हळ्यार निर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा एजंडाचे 50 लाख येयल्ले. सो हो फंड आमी थिंगा सगळे कडेन यूज केलो आसा. सो तेजे नंतर PWDचे जी कामां जालाय, इम्प्रुवमेंट ऑफ रिसर्फेसिंग MDR 49 फ्रॉम 4 रस्ता टू आगोंद, म्हळ्यार 4 रस्त्यार सावन साळेरीचे मेन ब्रिज आसा थिंगा, हो जावन आसा 8,69 lakhs. इम्प्रुवमेंट ऑफ रिसर्फेसिंग ऑफ लेआउट इंटरनल रोड्स कोस्टल लायन, जो देसाईवाड्यार सावन चर्ची कडेन कंप्लीट वालांतली सगळी इंटरनल रोड आनी कोस्टल दवळखाजन तो बोरीम ब्रिज, हो एस्टिमेट जावन आसा 5,74. तेजे नंतर वायडनिंग एंड हॉट मिक्सिंग PF रोड फ्रॉम आगोंदा पंचायत टू गणपती टेम्पल काराशीर मोळ, हो रोड जावन आसा पंचायती कडेन सावन मोळा वयल्यान ते गणपती देवळा कडेन, हो जावन आसा 2,62 lakhs. तेजे नंतर गुरवाळ टू गुरवाळांतलो कंप्लीट रोड MDR सान तो गुरवाळा भितर रोड गेला, तो रोड जावन आसा 23 लाखाचो 85,000. आनीक कंस्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल बेतूल, जी बेतला सावन रिटेनिंग वॉल एक गेला, कित्याक थिंगा मोस्टली एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस आसाय, थिंगा तो एस्टिमेट आसा 15,50,000. सो नियरली आमी टार्गेट केली आसा 100 crores जी आमी सरा कडेन जेन्ना बसताले सर, आमी सरा सद्दां सांगताले सर आमकां 100 crores टार्गेट दिया आगोंदाक, की आगोंद डेव्हलपमेंट जावं ती, कित्याक आमकां ग्रीन आगोंदाचेर आमी फोकस केलो. फकत गार्बेज आमी वेट जावं प्लास्टीक जावं ह्या दोन शब्दांचेर रायझिंग आगोंदा आनी ग्रीन आगोंदा ही मिशन आमी घेवन सरा थ्रू चल्ले आसाय. आनी
सरा थ्रू चलता आसतना हो आतां टोटल कामां कंप्लीट जालो तो इन प्रोसेस आसाय ती आनी प्रपोज जाली आसाय ती नियरली 91 crore 27 lakh ऑलमोस्ट जाले आसाय आनी हेची मुखार जी आमची काम जावपा आसाय ती सरान आमकां सांगलें आनीक पाटी सेकंड फेसी बसया आमी आनी विजन सराचो 2030 हो विजन जे पळय सरान दवरलो आसा डेव्हलपमेंटाचो 2030 त्या 2030 आमी सेकंड फेज येवन बसपा आसाय. आतां उलयता आसतना हो आमचे डेव्हलपमेंटाचे उलयता आसतना जे ग्रीन आगोंदा म्हण आमी टार्गेट केले आसा तेतूंत आमी गार्बेज ही प्लास्टीक गार्बेज प्लस वेट गार्बेज. सो प्लास्टीक गार्बेज आमी कितें पंचायत डोर टू डोर क्लीन करूं लागले आनी विदाउट एनी चार्जीस म्हळ्यार फ्री ऑफ कॉस्ट डोर टू डोर कलेक्शन करूं लागले आसाय. आमचे कडेन लेबर आसाय आमी लेबर घेयले आसाय नियरली आमचे कडेन 8 लेबर आसाय आनी 8 लेबर आमगेले डोर टू डोर गार्बेज प्लास्टीक गार्बेज क्लीन करता. आनी वेट गार्बेज क्लीन करता आसतना आमी कितें जातालें पयलें तुमी तर सदांच येयला आसतलें की जे आगोंद सान ते काणकोण जो मेन रोड आसा चावडी त्या रोडाचेर सायडीच्यान गार्बेज पडले वताली आनी स्पेशल इंटरनल रोड फ्रॉम लेपर्ड व्हॅली टू हायवे ह्या रोडार आमी सदांच चयताले थिंगा गार्बेज आसताली दोनूय सायडीच्यान अशी गार्बेज पडली आसताली. आयज ती तुमकां खंयच दिसपडना कित्याक जी वेट जे सिस्टम आमी जे लायले आसा ते आमी पूर्णपणे तेचेर काम करूं लागले आसा आनी सगळ्यांचे आमच्या प्रत्येक पच्चांची तेचेर नजर आसा. हांव मागता मामी कडेन जे फर्स्ट टर्माक तेन जे काम केलें तेन तेचेर थोडेशें एक्सप्लेनेशन दिवचें. जे फर्स्ट वर्स आमी मामीक फर्स्ट 1 वर्साचे मामीन जे काम केल्लें तेचेर मामीक थोडेशें उलयलें आसा. 54 lakhचे काम म्हणल्यार पळय तुमी ती जाल्ली आहा ऑलरेडी काय प्रपोज केल्ली आहा? 54 लाखाची जी पंचायत कामां पंचायत फंडांतल्यान जी आमी कामां घेयली आसाय ती आमी ऑलमोस्ट फकत इनॉग्रेशन करपाच्या वाटेक उरले आसाय. आमी वेट करूं लागलाय की पावस केन्ना थांबतलो आनी ती कामां आमी केन्ना स्टार्ट करतलो. ऑलमोस्ट कंप्लीट जाली ऑलमोस्ट कंप्लीट जाली. पण 4 रस्ते ते सागेरी रस्त्यापासून 8 crore 69 कोटी पयले झाला ते प्रपोज केले ते प्रपोज्ड कामां नाही रोड सा संदर्भात पळय सांगला एमडी रोड म्हणून सांगता 4 रस्ता ते सागेरी 8.69 crores हे नॉट हे वचून स्टार्ट जालें ना कामाचे. हय हे प्रपोज जालें आसा. प्रपोज जालें. त्याच बरोबर 4 रस्ता ती आगोंद पर्यंत जे स्पीड ब्रेकर घाल्यात पळय ताचेर तुमी कितें आसा ते कोणी घालपा लायले तांकां? 4 रस्त्यार टू आगोंदा कितें जाता देवाबागा सान सॉरी लेपर्ड व्हॅली कडेन सान ती एरिया म्युनिसिपालिटी पडटा त्या सायडीच्यान. लेपर्ड व्हॅली सान ती एरिया म्युनिसिपालिटी पडटा. लेपर्ड व्हॅली सान ह्या सायडी आमकां पडटा. तेतूंक आमी हायवे जे पळय एमडीआर रोडार जे पळय आमी एक 4-5 कडेन स्पीड ब्रेकर आमी सांगले ते आमी सांगले 4-5 ज्या आमगे कोण सर नवनाथ सराच्या घरा कडेन जे पळय टर्न आसा त्या टर्नाचेर मेजर एक्सिडेंट जायत रावताय आनी त्या टर्नाचेर आमी फकत 3-4 टार्गेट केल्ले पूण जे मुखार जालाय ते आमगेल्या लिस्टाक नाय. प्लस धवळखाजन जो वार्ड आसा स्पेशल तो म्हाजो वार्ड आसा त्या वार्डाक ट्युरिझम एरिया जाल्ल्यान ती एरिया आनी रोड कंजस्टेड जाल्ल्यान थिंगा ते प्रपोज स्वता हांवें केले आसा आनी थिंगा ते 3-4 जे स्पीड ब्रेकर आहाय ते सिस्टमॅटीक थिंग जाले आसा ना जाल्यार थिंगा लोकांक त्रास जाता दिसना तुमकां आतां. आनी पयर फाटीं एक बायल एक्सपायर जाली पडून त्या सत्री फुडयता आसतना आनी ती मेली ती केवळ त्या स्पीड ब्रेकराक लागून मेली असं दिसता पातळी करून पळोवपाक गेल्यार. ना जो ट्युरिस्ट तुमगेलो फॉरेनर ट्युरिस्ट येतात इंडियन ट्युरिस्ट येतात सो ते त्रास जाताच दिसून तुमकां दिसना. शिवाय ते जे पळय आसात 4 रस्त्यातून हांगापासून लेपर्ड व्हॅली पासून ते म्युनिसिपालिटी कडेन गाडी घाल्या तुमी तांकां एप्रोच जाल्यार कितें ते काडचे दृश्टींतल्यान शेवट ते तुमकां लागता न्ही येता आसतना आगोंदेच्या लोकांक लागता न्ही. तेजेर कितें सारकें सांगता तुमकां जे आमी नवनाथ सरा घरा कडेन ते टनाचेर जे पळय घायले आहाय ते इम्पॉर्टंट ते सगल्यांक जाय आसले आनी ते म्हाका खबर आसा ते तुमकां बीन खबर आसा ते थिंगा जायत कित्याक ते हिंगा मेजर एक्सिडेंट जावन कितलेशे लोक एक्सपायर्ड जाले आसाय आनी त्या कित्याक त्या शार्प टनाचेर ते थिंगा जायच आसले. बराबर जे आमी कोस्टल रोडा वयताय खंय पान्नासान ते चर्ची कडेन थिंगा आमी 2 प्लेस केले आहाय कित्याक ट्युरिझम एरिया जाल्ल्यान जी स्पीड लोकांची आसा आतां ते प्रत्येक कामा खातीर धांवो लागलाय सो ताका लागून ते स्पीड ब्रेकर थिंगा दिले आसाय. आनी तेतूंत कितें जालां तें बी सांगता तुमकां स्टार्टींग घालना फुडें 4 दीस मात सगळ्यांक त्रास जालो आमकां बी त्रास जालो कित्याक आमगेली जी स्पीड आहली ती स्ट्रेट आहली
कित्याक जेन्ना जेन्ना जे पळय स्पीड ब्रेकर पडले तेन्ना आमकां बी कळ्ळें बाबा आतां हेजे मुखार स्पीड ब्रेकर थिंग घायले आसा, आतां आमी बी सगळे स्लो जाले आसाय. पूण जे मुखार जे पळय स्पीड ब्रेकर आसाय ते म्हाका बी दिसता मातशे चड क्लोज पडले आसाय, तेतून थोडोसो डिस्टन्स उरोंक जाय. इवन त्या नवनाथा सरा कडेन म्हणटा पळय ती लागू लागून आसा ते बरी, बरें थंय तुमकां सायनबोर्ड घालचें दिसलें ना? हय, सायनबोर्ड आमी ऑलमोस्ट प्लेस केले आसाय. घालना थंय सायनबोर्ड आमी ऑलमोस्ट ज्या ज्या स्पीड ब्रेकर घायला थिंगा आमी सायनबोर्ड प्लेस करून लायले आसाय. आनी आतां आमी जे पळय सायनबोर्ड आमी ऑल ओव्हर आगोंदाक जे 8 लाखाचो एस्टिमेट आमी मुखार धाडलो आसा तेतूंत आमी स्पेशल रिफ्लेक्टिंग सायनबोर्ड दिले आसाय. पूण हे अननेसेसरी हे आहा म्हणटा पळय त्यामुळे ग्राम सभा न्हू पळय बोलया तुम पळय गांवकारा कडेन तेसपण तुगे वाड्यार जे पळय आहा ते ग्राम सभान सांगले आनी ते तेसपण तुमी पंचायती रिकमेंड केल्यान ते गायले. पूण जे जे स्वाती रिकमेंड कोन्ना आसून जे गायला ते काडपाक कितें केलें न्ही? दुसरी गजाल तुमकां हें जालें, पूण नवीन जे कोण येतात पळय पर्टिक्युलरली टुरिस्ट तांकां स्पीड ब्रेकर जे पळय आहाय, स्पीड जे ब्रेकर जे पळय आसाय ते आमी जेन्ना ग्राम पंचायतीक जेन्ना प्रपोजल येयलो स्पीड ब्रेकर घालाय म्हणून तेन्ना आमी तो स्पीड ब्रेकराचो इश्यू घेयलो आनी तो कंटिन्यू केलो. पूण जे तेजे मुखार जे पळय जालां ते आमकां खबर नाय. सो आमी पंचायत ना ना आमी तेमकां कॉरस्पॉन्डन्स धाडले आसा रोड्साक की बाबा ते चड फुडें चड तेंकोन आसाय, ते मातशें कितें तरी तेजेर एडजस्टमेंट जावचें म्हणून. ह्या संदर्भात नगराध्यक्षान सुद्दां एक पीडब्ल्यूडी लेटर केला. पूण आमकां दिसता की जाणा तुमी दोगांनी कंबायन आगोंद पंचायत एंड नगरपालिका एकठांय जावन तेजेर विचार करपाक जाय. कित्याक आज बरें दिसता तें अठरा ते 20 स्पीड ब्रेकर आसात 4 रस्त्यार तूं हांगा बरोबर न्ही तें. सो तेजेर आमी अवश्य म्युनिसिपालिटी आनी आगोंद पंचायत मेळून अवश्य तेजेर कितें तरी सॉल्व करपाचो इश्यू आमी मुखार हाडटले. पंचायतीचे एक्स सरपंच जेन्ना हांव सरपंच अशें निवडून येयलें तेन्ना जायतीं कामां हातीन घेयलीं आनी तीं पूर्ण केलीं. भोव करून जे रोड आमगेल्या वालांक सामको नासलो तो एक रोड आमी सराक सांगून बरे भाशेन ते करून घेयलो. आनी सेकेंड मोडार सिस्टर कॉन्वेंट थिंगा एक रोड तोय करून घेयलो. देसाय वाडो तो पारवे तोय आमगेलो बरे भाशेन जालो. आनी हे भाशेन उदकाचो प्रश्न जो फाटीं 30 वर्सां पयलीं पासून केन्ना सॉल्व जावं ना. भोव करून आमकां वालांक आमकां इतले त्रास जाताले, उदक माथ्यार मारून कळशे घेवन वचों पडटाले. तेन्ना आमी एक बुस्टर पंप बरो व्हडलो घायलो आनी सगल्यांक बरे भाशेन तें उदक पावयलें. आनी आतां उदक सगल्यांक बरे भाशेन पयऱ्यान मेळटा. कोणाक उदकाचो प्रश्न ना. जो 30 वर्सां हें आसलो तो सॉल्व केलो. तेच भाशेन वालां लायट नासली, सगळे लोक काळखां आहले त्या तवऱ्या सायडीन आनी ते सदांच अशें करून चूल घेवन टॉर्च घेवन भोंवतालीं. ते लायट हांबी घालून थिंगा लायट आमी बरे भाशेन जाली. आनी तेन्ना आमगे व्हडलो विचार म्हणलो म्हगेलो आसलो आमकां क्लीन आगोंदा जावपा जाय आसलें. तेन्ना हांवें चिंतलें सगळ्याक सराबले गेले पयले आनी सर म्हणलें आमकां म्हणलें इतले त्रास जाताय ह्या गार्बेजी लागून, आमकां गार्बेजी लागून कितेंय तरी करूंक जाय. आनी सदा माध्यमांतल्यान आमी एक हें काडलें आनीक आमगे एकल्याक आमगे एक आहा तो तेका तो तेका हें काडलें आनी आमकां तें मेशीन सिद्धार्थ म्हणलो तेका मेशिना बद्दल सांगलें हे भाशेन करून कितें जातलें कितें करून करपाचें. मागीर तेणें आमकां बरें म्हाका दिसता 30 लॅक्सांचें मेशीन हाडून तें हें केलें आमी गार्बेज स्टार्ट केली. आनी आमी जाय जाणांक गार्बेज हें करून हिंगा आमी घेयले लोकांकूय कामांक आनी गार्बेज कलेक्शन करपाक. आनी हे भाशेन आमगेल्या हितूंक सगल्याक आख्या हितूंक विलेज पंचायतीन जो लोक आसलो ते खुशाल जाले आनी सगळे गार्बेज आतां बरे भाशेन जाता आनी सगळी क्लीन जाता. ते आनी आमकां दुबाव ना, कोणें म्हणूंक जायना वाटेर पडटा. आतां कितें नाटकायेन बिटकायन करून उलोवपाक शकता तें हांव सांगना, तें जाता आमगेलें जायते फावटी उत्ता. पूण आमी तें जेन्ना आमची नदर पावता तेन्ना आमी आमगे लेबर आहाय तांकां सांगून तें आमी कलेक्ट करताय. आनी तें जातरीच हांवें मागीर वयल्या गोंदा आमकां नारायण सर आहा तेगे थिंगा पेवर्स घायले, तेंगे देवालय आहलें थिंगा पेवर्स घायले. तशेंच सकयल देव येताय थिंगा
आमगे नवनाथ सरा थिंगाय पेवर्स घालून गेले आमगे ते देव येताय न्हू ते सगळे ताका लागून थिंगाय पेवर्स घालून गेले. तेच भाशेन दोळा घातान तेंगे देवळांक टायल्स जायते कितें काम आसलेली तेंगे केली. तेच भाशेन जालें हें पूर्ण जालें. आनीक देसायवाड्यारूय क्लाबांक ते आमी जायते रेनोवेशन करून घेयले. मडकूड पेवर्स घायले आनी जायते मडकूडूय केला. आनी व्हडलें काम म्हणल्यार आमी आतां हांवें घेयलें हातीक त्या लोकां कडेन केन्ना ती NOC मेळना आसली भंडारा बांदूंक. आनी हे भंडारा लागून हांव जायते लोकां देरांनी ते जो NOC आहाय ते जावं आमगे जिमी चेडो हिंगा बेतूर तशेंच माटया एक देसायांचो तेंगेर वचोन तेणी आतां आमकां NOC दिली. ते एक देवा पांय पडटा हिंगा मडकूड. हय हय हांव सांग देवा कडेन मागलें आनी हांव खरें सांगता हे उदकाची सोय आतां आमगेली आनी थोडे पावस तरी स्टार्ट जातली. आनी हे सगळे लोकांक जें उदक जें हांव आशेतालें लोकांक कित्याक चड आमकां गरज म्हण ती लायटीची उदकाची आनी रोडाची. आनी हेवूय रोड करूंक आमी सगळे सरा सांगून ते रोडूय आमगेले पास जालो आहाय. आतां निलेशान सांगते भाशेन हें करूंक म्हाका फकत 9 म्हयने मेळ्ळे पूण 9 म्हयन्या भितर हांवें जायतें केलें तें आख्खो गांव जाणा. तें आनी सांगपा ना. एक एवॉर्ड मेळ्ळो आमकां पंचायतीक दिल्लीसान हाडलो आनीक आमगेले ग्रीन पंचायत म्हण आमकां तो एवॉर्डूय घेयलो. हे भाशेन हांवें आनीकूय जायते बारीक भितरल्यान रोड अशें आनी हें करूं म्हाका हें संदी मेळ्ळी फकत 9 म्हयन्या भितर हांवें जें म्हज्यान जाता तें केलें. थँक्यू. सो पयलीं 9 म्हयन्याक तेंची काम केल्ली पंचायत फंडांतल्यान जी नियरली 32 लाखाची. सो तेजे नंतर आतां हांव सरपंच जातकीर जी हांवें काम केली ती 54 लाखाची. बट म्हाज्यान तेजे मदें जे पळय गॅप पडले 1.5 वर्साचे त्या 1.5 वर्सांक आमकां कांयच करूंक मेळना. कित्याक पीटर फेर्नांडीस सरपंच आसल्यान जो ताका जो चान्स आसलो आमचे थ्रू डेव्हलपमेंट करून घेवपाक त्या डेव्हलपमेंटाचेर तें फोकस घालनासतना तें खबर ना आमकां खंय फोकस तेगे पावलो तो आमकां. आनीक एक तेगेलो व्हिडिओ व्हायरल जाला पीटर फेर्नांडीसाचो एक्स सरपंचाचो की ते म्हणटा आपूण आपल्यान प्रत्येक फावटी ते आपल्या एकट्याकूच फोकस करता. आपल्यान एकट्यानच गार्बेज क्लीन केली डेव्हलपमेंट केलें हें जे पळय जितली डेव्हलपमेंट जालें हें सगळें आपल्यान केलें म्हणटा. हें अशें ना. हें सरा हें जे पळय जी आज जे पळय जे काम जालें आसाय तें सरा थ्रू जालें आसाय सरा मार्गदर्शनाचेर जालें आसाय आनी आमी सगळ्यांक मेळोन करून गेले आसाय. ते आयज उलयता आसतना म्हणटा आपूण आपल्यान गार्बेज फ्री जो आमची एक टार्गेट आसली तें आपल्यान केलें म्हणटा. तुमकां हांव व्हिडिओ जाले तेगेलो दितां तेणें तो व्हिडिओ व्हायरल केलो आसा. पूण तेतूंक तें सांगता जो वेट गार्बेजाचेर तें उलयता आसतना सांगता वेट गार्बेजाक आपल्यान त्या कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केलें म्हणटा तें बॉम्बेसान आपल्यान तेजेर एक 17 जाणे स्टाफ अपॉयंट केलाय म्हणटा ते. ही उतरां ही जे पळय फुटींगपणां जी आगोंद पंचायती बाकी सगळे पंचायत निग्लेक्ट करून जे स्वता तें क्रेडीट घेवंक सोदता हें सगळें फॉल्स आसा. आमी फकत अपॉयंट केल्ले स्टाफ 8 जाणी ते आतां आमचे कडेन काम करताय गार्बेजचे भुरगे. पयलीं आमचे कडेन 2 जाण आसले तेजे नंतर मामी थ्रू आमी 5 जाण अपॉयंट केले आनी आतां एकठांय अपॉयंट केला. सो आमी 8 जाणी स्पेशल गार्बेजीक आनी प्रत्येक वाडाक आमी फ्री गार्बेज प्लास्टीकचें कलेक्शन करूंक लागलाय. जी वेट गार्बेज आसा ती आमी कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करून ताका दिली आसा. आनी सिद्धार्थ आमी स्पेशल सिद्धार्था एकला हाडला की तेणी सांगलें आसा की आपूण ताका कॉन्टॅक्ट जालें आसा आपल्यान ताचे कडेन एग्रीमेंट मारलो आसा आनीक आपूण आपल्यान ताचे कडेन सगळें उलोवन ही गार्बेज जे पळय क्लीन जाला आयज तें आपल्यान केलें म्हणटा. हांव फकत सिद्धार्था सांगूंक सोदता की सिद्धार्थान ताचेर एक्सप्लेनेशन दिवचें ती कोणा थ्रू जालें तें. To say that I am the contractor for Agonda right now for the waste management, and I just want to give credit to who it's due. So this was a process. I have been visiting Agonda for a very long time now, and since I knew Mr. Steve Rodrigues by virtue of staying at his apartment, his what we call resort, I spoke to him and ran this across by him, and he really appreciated the concept, liked it. And then we went ahead to Delhi and we did the required training and every other process required to get it through. Came back, ran it by the then Sarpanch, Ms. Fatima Rodrigues, who also appreciated it, shared the concept,
with MLA Sir Ramesh Tawadkar. He also really appreciated it. And then we went ahead and started the whole, what we call the plant, which again, it took a bit of time to get everything under control and ready. But now we've been running it for the last 3 years and we've been doing a fairly good job at it. And it's just that credit should be given to the right people who were responsible for it. Yeah. Garbage is collected by the government itself because that doesn't smell. So so you can hold on to it for a fair period of time, for 10 days, 5 days, 6 days, because that doesn't cause any smell. But whereas when it comes to wet garbage, it has to be processed on a daily basis. So we are doing nearly, during season time, we do nearly 2 tons a day, which gets processed in our processing where you are sending that wet. So how it works is our machine that we have basically is a composter. But the TRP of that machine is it composts it within 18 hours. That is what really appealed. Local people are taking that? Yes, all the local peoples for that matter, we are distributing it free of cost to all the locals. Whoever want can come and take it from there. As much as they want, they can take it from there. So that is how it works. What time you have started this process? It is about 3 years now. This is our 3rd year running in Agonda. That we've been doing this. Is there any smell over the sea? No, you can come and have a look. It is absolutely smell free. We ran the concept. It was a prototype. The manufacturer that we approached was from Delhi, who was making smaller machines in about 200-300 kilos. So with their guidance, we made this prototype for the first time in Agonda and in Goa. Totally pure. It is, yeah, you can absolutely dry. Librarian retired झाला आणि अशा संती येतात. तुम्ही त्याकडे एक्सटेंशन बी तशी दिला. तेतून टोटल 2 स्टाफ आसा. एक ती रिटायर जाला ऑलरेडी पण ते आमी एक्सटेंशन दिले आसा. ते एक्सटेंशन दिले आणि सेकंड आमी जशी आमी आता प्लान करू लागलाय जशी ही शेड जे वयर जातली ते वयर आमी ती टोटल लायब्ररी आसा ती वयर व्हरून सिस्टमॅटिक एक रिनोवेशन घेऊन आमी ब्युटिफुल एक लायब्ररी म्हणून आमी ते प्लान करू लागलाय. आणि टॉयलेटी संदर्भात टॉयलेट आसा फाटल्यान पंचायतीचे टॉयलेट फाटल्यान आसा. ती देड वर्साच्या पिरियडात तुम्ही म्हणले पळय डेव्हलपमेंट जावना. आतां तुमगेली BJP सपोर्टेड आहा पंचायत तेन्ना BJP सपोर्टेड आशिल्ली काय नाशिल्ली 1.5 वर्सां मदली टमाक? ना 1.5 वर्साचे पळय टमाक हांव सांगता तुमकां 1.5 वर्साच्या टमाक आमकां फुल सपोर्टेड आसलें. पूण जे सरपंच आसले ते आमकां सगळ्यांक निग्लेक्ट करताले. हे सरपंचा कारणान जे पळय 1.5 वर्साचे पळय जशें आमी आतां एवरी इयर आमी पंचायत फंड यूज केला. मागीर फर्स्ट टायमा आमी 31-32 लाख यूज केलाय. आतां मागे टायमा 54 लाख यूज केलाय. सो तशेंच आमकां त्या टायमाक आमी एक्सेप्ट करताले प्रत्येक मनशाली सगळ्या फायली आसलेल्याची आमी एक्सेप्ट करताले पंचायती थ्रू ती कामां जावची पूण ती पेंडिंग उरली. आणि बाकीचे पळय ओवरऑल डेव्हलपमेंट सरा थ्रू जे पळय जावपा आसलें तें जायत रावलें. पूण जे पंचायती थ्रू जे पळय डेव्हलपमेंट जे बारीक जे पळय गोश्टी आमी सरा कडेन जेन्ना बसताना अमाशी मिटींग करता तेन्ना आमी सदां हेंच करताले सर आमी बारीक आसा तें पंचायतल्यान काम करून घेताले मेजर आसा ती तूं फोकस कर. आनी ह्या मिटिंगेचेर जेन्ना आमी जे डेव्हलपमेंट जायत वयताले तेन्ना तो 1.5 वर्सां काळ आसा तेतूंत आमगेले खूब जाणांले फायले स्टॉप उरले आनी त्या टायमाक कोणाचें काम जावंक पावलें ना. सरपंचान काय इनिशिएटीव घेवना म्हणटा तुमी? येस. हे सरपंचान तुम्ही मेजॉरिटी आसतना सुद्दां सरपंच कसो तुमकां मेजॉरिटी आसून सुद्दां कितें जाता थोड्यांक ह्या चेरीचो गर्व आसता. आमी सिंपल आमकां ह्या चेरीचो गर्व ना कोणाक गर्व ना आमकां. सो थोड्या त्या चेरीचो गर्व आसता म्हणल्यार आपल्याले जे पळय मेंबर आसात तांकां निग्लेक्ट करून जे आपल्या थ्रू जे पळय कितें जाता तें ट्राय करपाचें थोड्या संवय जाली उरता. सो हें तशें जालें आसा म्हणल्यार प्रत्येक सगळी पंचायत आमकां निग्लेक्ट करून तो टायम तो गेलो आसा. सो आयज आमी परत एक पाटी सगळी मेळोन हांव सरपंच जावन परत आमी ह्या डेव्हलपमेंटाच्या वाटे लागले आसाय. आनी सराचो आमकां फुल सपोर्ट आसा आनी जे सराचें विजन आसा 2030 हेतूंक आगोंद घेवन म्हाका दिसता हे आगोंद आमी ग्रीन आगोंद आनी रायझींग आगोंद हो वर्ड आमी 100% आमी वयल्या माध्यमाचे वतले. खंय ती खंय? खणी टू ग्राउंडार मागीर कॉन्वेंट टू विल्डन हावस मागीर कितली कामां जाल्या सगळी? मोळार ऑलमोस्ट तेगेले 22 लॅक्सांचो एस्टिमेट जावन काम स्टार्ट जाली आसाय. आतां ती काम स्टार्ट आसा तेतूंक न्यू पोल्स न्यू कंडक्टर न्यू स्ट्रीट लायट
हे सगळे गेले आसा आनी ते पार्ट पार्ट काम आसा सगळे कडेन वन टाइम शॉट ना ते सगळे कडेन म्हळ्यार पार्ट पार्ट ज्या ज्या प्लेसीर आमी खांबे चेंज करपा आसले ते खांबे चेंज करून गेले ज्या ज्या प्लेसीर वायरां जी कंडक्टर जी कोळमेन पाड झाले आसा ती न्यू चेंज केलाय ज्या ज्या प्लेसीर स्ट्रीट लायट जावं जाय आसले ते चेंज केलाय म्हळ्यार ही पार्ट पार्ट जी पळय कामां आमी जी पळय करपा जाय आसली ज्या ज्या प्लेसीर आमकां दिसता बाबा हें सारकें ना तें आमी प्रत्येक कडेन सगळे कडेन गेले आसा आनी मोळा वयले कंप्लीट रोड बीन आमी मुखालच्या प्रपोजलान गेले आसा सो आमगे टार्गेट इतली आसा सर रमेश तवडकराच्या अंडर काम करता आसतना की आमी येणाऱ्या काळात खंयचोच रोड उदका इश्यू आनी लायटी इश्यू हो आमगेलो ऑलमोस्ट सॉल्व करपाच्या टार्गेटीचेर आसा त्या कमिंग सिजनाक उदका प्रॉब्लेम जावपाना म्हणटा तुमी कमिंग सिजनाक हांव तुमकां सांगूंक सोदता ऑलरेडी 1,32 लाखाचो जे पळय ऑर्डर ऑलरेडी गेली कॉन्ट्रॅक्टराक आनी आमी फकत वेट करूं लागले आसाय पावसाक जशें पावसाचें जे पळय हें काबार जाता तेन्ना काम स्टार्ट करतले आनी येणारे जे पळय एप्रील मे जे पळय उदकाचो इश्यू जाता आमकां दिसता 100% तो आमी सॉल्व करतले पंचायती थ्रू आमी प्रत्येक कडेन फोकस करूं लागले आहाय एज्युकेशना बाबतींत जावं नाल्यार हेल्था बाबतींत जावं हेल्था बाबतींत आज हांव स्वता चेअरमॅन जालो आसा हेल्था बाबतींत सो आमी हेल्थाक एवरी वीक टू वीक मिटींग घेवन आमी हेल्था इश्यू आमी सॉल्व करूं लागले आसाय तशेंच एज्युकेशना बाबतींत बी आमी प्रत्येक कडेन नजर दवरली आसा सराच्या मार्गदर्शनाचें हें सगळें जावंक लागलें आसा आमी पंचायती थ्रू लेटर केल्लें ONGCक की ONGC कितें करता आपलो जे पळय CSR फंड आसा त्या CSR फंडांतल्यान तो एज्युकेशन बाबतींत हेल्था बाबतींत खूब हेल्प करता सो 93 बेंच प्लस स्कूल बॅग्स प्लस बुक्स हे ONGCंतल्यान आमकां येयले आनी ते विदावट आमकां कोणा मेंबरांक कळनासतना सरा कळनासतना तेणें हाडून ते दिले आसा आनी तेणें सगळे कडेन व्हायरल केले आसा हें आपल्यान केलें म्हणून काम सो हेका लागून हांव म्हणटा की जे पळय 1.5 वर्साचो जे पळय काळ गेला आमगेलो 1.5 वर्साचो टर्म गेला तो असोच ते आपल्याक सगळे कडेन क्रेडीट घेवन सगळ्यांक निग्लेक्ट करून तो गेलो आसा म्हणून आमगेले 1.5 वर्स आमी खंय तरी फाटी पडले आनी ते 1.5 वर्सां भितर काम जालें ना 93 कितें बेंचीस हाडून दिले 93 बेंचीस हाडून दिले ऑलरेडी लोकांक दिले स्कुलां दिले सो सो आमी तेजे नंतर आमी तेमकां वचोन इन्क्वायरी केली बाबा लेटर गेल्लें पंचायती थ्रू सो विदाउट इंटिमेशन ऑफ पंचायत तुमी तशें कशें हाडून दिले सो ते म्हणून लागले त्या टायमार सरपंच ते आहले तेगे कॉन्टॅक्ट नंबर आसलो आपल्यान ताका फोन केले आमी घेनिताय म्हणून तेणी थिंग डायरेक्ट यो म्हणलें आनी आमी ते आमकां खबर ना म्हणून पंचायती कडेन ताजे कांयच कॉन्टॅक्ट आयलेत ना पंचायती कडेन कांयच पंचांक कन्सिडर करूना दिता कोणाक इवन वार्ड पंच कन्सिडर केलें आणि हेल्था बाबतींत दोतोर आमी प्रत्येक ग्रामसभेत तुमकां सांगता गेल्या फाटीक सांगता पर्मनंट डॉक्टर हांगा आमकां जाय न्हू पयलीं सावन आसलो आतां ना तो आमी तो इश्यू बीन सरा कडेन घेवन बसले डॉक्टरा खातीर एक पर्मनंट डॉक्टर आमकां दियाय म्हणून सो तेजेर सरान सांगलां आमकां की आमी ऑफकोर्स तेजेर आमी हें करून दिवपाची प्लानिंग चालू आसा सराली